म्हापशा वयता रोडाक वेताना रायटान कोण माती हाडून ट्रक आनी घाल्या म्हूण आनी 2 ट्रक आमी बंद केल्यात थंयसर दवरल्यात सोडून दिवंक ना मागीर हांवूय आयलो थंय आनी वाड्यान गांवचो लोक आमचे एकठांय जाले पयले भुरगे 10-15-20 जाण आनी सगळ्यांनी बंद केले ताका सांगली ती माती भरून व्हर म्हूण JCB हाडात मागीर ताणें ती JCB हाडून भरपाक सुरू केली मागीर आमी तें सगळें जालें आनी आयज सकाळीं सेक्रेटरीक घेवन आमी बोर्ड मेंबराक घेवन इन्स्पेक्शन केलें सगळी माती काडल्या थोडी उरल्या ती आमी काडची म्हूण रिकॉर्ड केली माती कितली आहा पळय तांणी काडल्या म्हूण आज आमी आयकोंक लागला की हाचेर सगळे मिडियाचेर आरजी घालता म्हूण की आमी काडल्या म्हणटा मनीस ती कोणूच येवंक नाहलो हांव आहलो मेंबर आहलो आनी दुसरे मेंबर आहले थोडे आनी पब्लीक आहले थोडे आमचे गांवचेच आमी सगळ्यांनी काडले आनी आमी सगळ्यांनी कित्याक करूंक लायला आनी ताका सांगला आनी गालगांव कितें हाडटा जाल्यार पयले पंचायतीक मेळोंक जाय मेवल्या शिवाय तुमी कांयच जायनाका आमकां खबरूच ना लोक कितें उलयता आमकां खबर नासतना घाले काय म्हूण पूण तो आरजी येवंकूच ना थंय आनी हे नासतना आमी हें केलें म्हणटा ताका पळोवंक पासून आमी तितले सगळो आहले आनी पावसूय येतालो त्या टायमार माती कोणाला डंप केली आनी कित्या खातीर डंप केल्ली हांव नको ती खंयची लायची माती हाडून घातली कित्याक घाल्ली ती खबर ना कित्याक काल जेन्ना आमी पयलो इन्सिडंट जातना तेन्ना लोकल हांगासर आसली ती माती म्हटल्यार ते ट्रक्स हाडोवपाक सो आरजीन तुमी व्हिडिओ केलो म्हणटा की तेंच्यांनी ताचेर घाले की आमी हें केला बंद केला म्हणून ताणी बंद करून ते येवंकूय ना ताणी बंद करूंकय ना आमी केला गांवच्या मनशांनी आनी पंचायतीच्या मनशांनी सगळ्यांनी थंय एक जाय हांव रामदास फर्नांडीस उलयतां 5 मेंबर जेन्ना थंय माती पळय घातली न्हू हांव आसलो फोण्या रवी नायकाचो आमचो हे आसलो प्रोग्राम थंयसर म्हाका कॉल येयले म्हणून हांवें ते कॉल घेतले म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलें चल आमी या म्हणून अशें जालो इतल्यान हांव हांगा येयलो पयलीं सगळें माती आसा म्हणून हांवें सगळ्यांक आमच्या फ्रेंडांक कॉल केले पयलीं ते शेतान पळय कोण पार्टी करता ताका कॉल केलो माती पण तो मोल आपूण घालिना शेताच्या ओनराक कॉल केले तो मोल आपुणूय घालिना म्हणून आमी थंय गेले जाग्यार सगळे जाण आनी तो कोण सेक्युरिटी आहा पळय ताका सांगलो बाबा कोण घालता रे तो मोल आमच्या एका तूं विचार सुपरवायझराक म्हणून आमी सुपरवायझराचो नंबर घेवन ताका कॉल करता ताका आपयलो आनी तेणें सांगलें हय आमी घातल्या म्हणून आनी तुवें कोणाक सांगला आमच्या पंचायतीक सांगला कोणाक आमच्या कोमलितातीक सांगला तर मोलन ना तर तुमले डायरेक्ट कशी घालता मागीर तो मोलो सॉरी आनी सॉरी बी काय ना तूं आयच्या माती घालूंक जाय तर तो मोलो आपूण काडटा मागीर आमी ते 2 ट्रक घालिल्ले ते तशेंच दवरले ताका सांगलें तूं खाली गाडयो घेवन यो तुजी JCB हाड मागीर ही गाडयो घेवन वच तो पर्यंत आमी थंयच आसले मागीर सगळे जाले तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले काडटा म्हणून आमी म्हणलें ओके नो प्रॉब्लम काडा कित्याक ते वाडोवनूय फायदो ना आनी जालें कितें आतां काल फेसबुकार अशें येयलें की रोहन कलंगूटकर घालता आरजीचो म्हणून की आरजीन हें बंद केलां हें आमी एक्सेप्ट करिना कित्याक आमी थंय प्रेजेंट आसले स्वता मेंबर आहा सरपंच आहा जावं आमचे सगळे लोकल आसले आतां तेंचो कोणाला आमी पळोवंक ना पूण आसूंक शकता तेका भायर आसूंक शकता पूण अशें घालनाका न्हू नाल्यार तेणी सारकें घालूंक जाय कितें तेका लागून आमी तेचो निशेध करता म्हणून आमी मुद्दम प्रेस आपयली आहा तुमकां सगळ्यांक प्रेसा वखद तुमकां थँक्यू म्हणटले प्रदीप फडते कृष्णनाथ कोरवाळकार कृष्णा माळोजी सदाशिव कुंडेकर आनी हांव हे आमी इतले जाण आसले आनी प्रदीप सावंत बी आसलो ह्या इतल्याच जाणांनी ट्रक ते दोनूय हाडिल्ले आनी मागीर सरपंचाक आपयलो आमचे बरोबर 5 मेंबरूय आसलो हाडयतना आनी पळयता जाल्यार जी गोंयकारपणान न्यूज केल्ली ती गोंयकारपणाची न्यूज हो रोहन कलंगूटकर म्हणून जो आरजीचो आपूण लिडर म्हणटा ताणें ही शेअर केल्या आनी शेअर करतना तेणें ती शेअर केली म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना शेअर करतना तेणें तेजेर बरयलां थंय वयर की आरजी मेंबर्स स्टॉप म्हणून आनी तेणें 2 जाणांची नांवां घाल्या सो रातीक जेन्ना हांवें ती अबावट 7:30-8 पयली ताका हांवें मेसेज केली तेजे इनबॉक्सान की म्हाजे कडेन ताजो फोन नंबर नासलो सो हांवें ताका इनबॉक्सान तेज्या मेसेंजराचेर मेसेज धाडली की बाबा विच आर द मेंबर्स हू स्टॉप द ट्रक्स तेणें ती मेसेज पयल्या मेसेंजराचेर पूण तेणें रिप्लाय केलो ना आयज तेंच्या एका मनशा कडल्यान आमी ताजो नंबर घेतलो फोन नंबर आनी ताजो फोन नंबरार हांवें फोन केलो जाल्यार तो फोनूय म्हाजो आयज सकाळच्यान घेवंक ना ताणें भया ताका हांवें केल्लो कॅन यू टेल मी द नेम ऑफ द मेंबर काय म्हणून तुजे कोणें स्टॉप केल्या पळय ते हांव कितें म्हणटा हेजे पयलीं आमी आयकलां की थोड्यो अश्यो पॉलिटिकल पार्टी आसात ज्यो कांय काम करिनासतना लोकांच्या पुस्तार आपल्याक क्रेडीट घेता आरजीच्या बाबतीनूय आमी आयकताले आमी इतलेंच सांगूंक सोदता कितें की मेजा वयले केळे घेवन साकवात जोडूं नाकात
तुम्ही काम करा, सालिगांव येऊन आमची प्रॉब्लेमा कितें आहा ती तुम्ही सॉल्व करा. आतां आराडे लोक रावतात तेंच्यांनी दोंगरा सकयल, तांकां गार्बेजीन डेली जेवंक त्रास जाता, तो इश्यू हातान घेयात. तेजेर तुम्ही काय उलयना. पळय सिवरेज वतली थंय येवन उलयात, थंय तुम्ही काय उलयनात. आणि जे दुसऱ्यान कोणें हातान घेतला तेजेर तुम्ही आपूण क्रेडीट घेतात. बाबा तुमकां सलाम मारता जाय जाल्यार, पूण क्रेडीट घेवपाचें बंद करा. काम करा, आमी खोशी.